like, subscribe and get notified. The Panchayat Employees Union met Chief Minister Pramod Sawant at the Ravindra Bhavan, Sankhli to demand implementation of the 7th Pay Commission for about 450 workers from 190 panchayats in Goa. 7th Pay Commission is due from 2016. The 8th Pay Commission will start for other government employees in 2026. Listen what the Chief Minister Pramod Sawant assured them regarding the 7th pay and pension. बऱ्या करता तुझे ते पेन्शनाचो इश्यू आहा जाला कितें तुका एक सांगता म्हणजे 7th पेचोच इश्यू ना आता तुम्ही रिटायर्ड जाता पळय न्ही रे आनी ताका पेन्शन आसा त्यो पंचायती पगार दिवपूय म्हणजे पेन्शन दिवपाक शकना त्या स्टाफाचो बऱ्याच जाणांक 2-2 वर्सां पेन्शनूय हँड अप केला म्हणजे एकूच कितें तरी तेजेर फायनल डिसिजन घेवपाक जाय ते एकदा डिसिजन घेता आनी मागीर एकदा तो फायनलायज करता आमचो इश्यू फक्त 7th पे इम्प्लिमेंटेशन आमचे इश्यू खूब आसा पूण 7th पे इम्प्लिमेंटेशन आमच्या 2016 आमकां दिवचें अशें आमी सीएमाक आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा की तुमचें काम करतलो म्हणून आमी सीएमाक 15-15 दिसांनी हांगा येवन मेळटा पूण आयज मातशें आमचे कडेन स्टाफ सुटी आसल्या कारणान तरी आनिकूय जावपाचें आसलें पूण सेकंड सॅटर्डे BLO ड्युटी लागून थोडे स्टाफ आमचे येवना म्हणजे 40% स्टाफ आमचे BLO काम करता तांकां हेका ते आयज येवना म्हणून आमी इन जनरल आमी सगळे आयज हांगा हजर आसा तेन्ना आमी सीएमाक सांगलां की आमचे 7th पे मातशें बेगीन इम्प्लिमेंटेशन कर तेन्ना तेणें आमकां एश्युरन्स दिलें आहा की करता म्हणून